सगळ्यांक 26ची 2026ची हुनहुनीत परबी तुमकां खबर आसा जेन्ना 19 काबार जाले तेन्ना 2000 जेन्ना स्टार्ट जाले सगळ्यांच्या मनान एक हुस्को आसलेलो अरे बाबा आतां कितें जातलें 19 काबार जाले 2000 येयले कितें जातलें अशें म्हणून पण 2025 पर्यंत केन्ना कशें सोंपलें कांयच कळ्ळें ना पण तुमी पळयल्या ह्या 25 आमी खूब सुख दूख पळयलें कितले तरी मर्डर कितले तरी खून म्हणजे आपले रेप मागीर घराक उजो जंगलाक उजो मागीर क्लबांक उजो लोकांची हत्या क्रायम दिसान दीस वाडलो कांयच तो कमी जायना आनी इतले तरी मोर्चा काडटा म्हणून लोकांक मार हें तोड तें सगळें आमी पळोवपाक आमकां मेळ्ळें ह्या 25 पर्यंत आमी जे आज पर्यंत कितें कितें पळयलां तुमकां खबर आसा पण आतां 26 हांव देवा कडेन मागता तुमच्या सगळ्यां पासत आनी आमच्या गोंयच्या पासत की आमचें गोंय बरें नितळ धवेफूल अशें सामकें सोबीत उरोनी फुलां भशेन सोबीत उरोनी गोंय आनी सगळ्यांची मनान बरी थंडाकाय दिवन गोंया पासून झगडपाक गोंया पासून वावरपाक जे आज सगळे भायले लोक येवन हांगा मस्ती करतात हे सगळें बंद जावपाक आनी सगळ्यांक आरोग्य बरें मेळचें तांकां भरभराट मेळची तेंच्या भुरग्या बाळांक यश दिवचें देवान अशें म्हणून आमच्या सवेरा ट्रस्ट सवेरा एसोसिएशन म्हाजे सगळे मेंबर तशीच म्हाजी फॅमिली हेंचे कडसून तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची हुनहुनीत तुमकां परबी दिता परत एकदां तुमकां सांगता नवो दीस आयच्यान चालू जाल्लो आसा ह्या नव्या वर्साची 2026ची तुमकां सगळ्यांक हुनहुनीत परबी खरें म्हणजे आमच्या वाड्यार आमच्या भुरगीं आसा पळय हे ल्हान आमी दर वर्सा प्रमाणे आज आमी स्पोर्ट डे व्हेला भुरग्यांक उत्सावन बरें हें वयचें म्हणून पडलो फाल्यांच्यान आतां नवें वर्स चालूय जातलें सरकाराक हांव एक सांगूंक सोदतां फ्युचर भुरग्याचे पिड्ड्यार करनाका जे गोंयान चल्लां तेजेर मातसो आळो घाला नाका जाल्ले भायले लोकांक येवन हांगासर रान आमची घरां दारां तुमी एक हें जाल्या पळय न्हू तें बंद करा आतां खुबशे मिनिस्टरांचे आमकां अशें कळटा तेणें हें केलें तेणें तें केलें हांव त्या मिनिस्टरांक रिक्वेस्ट करतां तुमी गोंयान त्या सिटार बसल्या लोकांक लागून तुमी स्वताचो स्वार्थ पळयना गोंय कशें राखचें गोंयांत कितें बरें आसा हें खरें म्हण जाल्यार सरकारान पळोवपाचें अशें आमकां दिसता आनी खरें आतां फुडें कितें आसा पळय न्हू ते असले भुरग्यांचेच फ्युचर आहा आमी जर आतां पासूनच खंयचे दोंगर म्हणनाका खंयची घरादारां म्हणनाका खंयचे आनी कितें म्हणनाका काबार जर केले ह्या भुरग्यांचो फ्युचर कितें सरकारान हें चिंतूंक जाय तुमकां खबर आसा ह्या 25 कितले रेप जाले कितले दरोडा पडले कितले मर्डर जाले कितले तुमकां खबर आसा येदो व्हडलो इन्सिडंट आमचो स्कॅम म्हणटा तो जॉबाचो तो येदो व्हडलो स्कॅम जालो दुसरी 25 लोकांक एकाच जाग्यार क्लबान सगळे जळोवन मेले म्हणजे हे जे इन्सिडंट घडटा सरकारान हेजेर खरो जाल्यार पाबंद घालपाक जाय भुरग्यांचे फ्युचर सेक्यूर करतलो जाल्यार सरकारान हें काम करपाक जाय अशें आमकां दिसता आनी फुडें 25 आनी आतां 26 येतले ते 26 सगळ्यांक बरे दीस दिवं बरें हें दिवन सगळ्यांची हांव देवा कडेन मागता की प्रत्येकाच्या घरान सूख आनी समृद्धीचे दीस देवान दिवचे आनी आमचें गोंय राखचें गोंयान आमच्या सगळ्या पासून दुशीत हवा दुशीत वातावरण दुशीत सगळें आसा हें सगळें पयस करचें अशें म्हणून आमी आनी हांव खरें म्हणजे जाल्यार आमी सगळ्यांक परबी दिवपाक सोदता हॅपी न्यू इयर आनी हॅपी न्यू इयर